Good morning, welcome to the Garden of Glory. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भयणी भावांनो, जेजूच्या काळजाचो मोग पवित्र पुस्तक वाचून वाडोया. पवित्र पुस्तक आमकां देवाच्या मोगाचो संदेश दिता. जितले पावटी आमी हें पुस्तक वाचता आनी नियाळता तितलेय पावटी आमची काळजां देव मोगान थीर जातात. अशें जाल्यार हो मोगाचो संदेश वाचूंक नियाळूंक आमी वेळ करुया. पाप सायब बेनेडिक्ट 16वो अशें म्हणटालो, द वर्ड ऑफ गॉड is not simply information, it is a law that changes life. जेन्ना आमी देवाक अणभवता तेन्ना आमची काळजां ताच्या मोगान लाजतात आनी आमचो दैवीक संबंद घोट जावन आमी मोगान जियेता. ह्या नोवेनांत जेजूच्या काळजाची भक्ती करतना पवित्र पुस्तकाच्या मोगांत वाडोवंक आमकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी कृपा मागतना आमची काळजां जेजूच्या काळजाक भेटोवया. जेजूच्या पवित्र काळजाक नोवेन मागणें. काकलुचारा जेजू, तुझ्या पवित्र काळजान सर्गींच्या बापाची दया आमी पळयता. तुझे पवित्र काळीज, तुझ्या बापाचें दयाळ काळीज आमकां दाखोवन दिता. तुझ्या बापाच्या नांवान तुवें आमकां सांगलां, मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. ह्या तुज्या भासावण्याचेर विस्वास दवरून हांव तुजे लागीं हो उपकार मागूंक आयलां. तुजें काळीज बापाच्या मोगाची खुणां आनी तुज्याच पवित्र काळजान ह्यो भासावण्यो केल्यात. माग तुका जाय तें ह्या वेळार. तुजे भायर कोण म्हाका हें दीत? तुजें काळीज कुरपेची आनी देण्यांची जोर, तुज्या बापायची कोणवळाय आनी दया तुजेच सोवे आसा. तुजेच उदेशी बाप आमचे सोरी येता आनी तुजेच उदेशी आमी बापाशी वेता. तुजेच सोवे हांव येता म्हज्या जेजू. म्हज्या दुखी खोंतीनी म्हाका तुजी बुजवण दिताय. दुस्मान म्हाका दुखयता तेन्ना तूं म्हाका आसरो दिताय. म्हजेर मोडां येतात तेन्ना तूं म्हाका उजवाड आनी भरवासो दिताय. हांव मागतां तें विस्मीत पासून करून तुज्यान म्हाका दिवंक जाता म्हूण खऱ्या भावार्थान हांव सोतमानतां. हें म्हाका मेळोंक तुजी खोशीच पुरो. हो उपकार म्हाका फावो ना म्हूण हांव जाणो, पूण तूं काकलुचार देव देखून तुजे व्हड काकुतीर पातयेवन हो उपकार मागूंक व्हड भरवाशान हांव फुडें सरतां. पूण हो उपकार म्हाका दिवंक फावो ना जाल्यार हांव व्हड खालतेपणान तुजे खुशेक राजी जातां आनी सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका नमस्कार करतां आनी हें म्हज्याच बऱ्याक म्हूण मानून घेतां. सोदूय जावं जेजूचे
भोव पवित्र काळीज, तुज्या पवित्र काळजाक म्हज्या जेजू हांव नमस्कार करतां. पवित्र पवित्र पवित्र. भाग्यवंत इनासाचें मागणें. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कोर. क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कोर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका धादोस कोर. न्हाणोय म्हाका उदकान कडवळाच्या. पवित्र कोश्टानो म्हाका घोट करात. तूं बऱ्या जेजू चितान म्हाका आयक. तुज्या घायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोरूंक कदींच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोरशें येवंक तूं म्हाका फॉर्माय. भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्याक. O most sacred heart of Jesus, I place all my trust in you. O most sacred heart of Jesus, I place all my trust in you. O most sacred heart of Jesus, I place all my trust in you. पवित्र खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो. आंकवार मारयेतावन जल्मलो. पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसोणें, कुडीचें पुनर्जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. भोळ्या आनी नेणटोवायेच्या काळजा जेजूच्या, कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या, जा तूं म्हजो मोग.
दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. निश्कोळोंक काळजा मारयेच्या जा तूं म्हज्या ओतम्याचें सालवसांव. भोळ्या आनी नेण्टोवयेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. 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 निश्कोळोंक काळजा मारयेच्या जा तूं म्हज्या ओतम्याचें सालवसांव. भोळ्या आनी नेण्टोवयेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. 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 निश्कोळोंक काळजा मारयेच्या जा तूं म्हज्या ओतम्याचें सालवसांव. भोळ्या आनी नेण्टोवयेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. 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 निश्कोळोंक काळजा मारयेच्या जा तूं म्हज्या ओतम्याचें सालवसांव. भोळ्या आनी नेण्टोवयेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग.
दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. निश्कोळोंक काळजा मारयेच्या जा तूं म्हज्या ओतम्याचें साल्वसांव. भोव पवित्र काळजा जेजूच्या चुरचुरे तूं आमचे कोर. खोत नासलेल्या काळजा मारयेच्या विनोती कोर आमचे पासून. जेजूच्या काळजाची लादायन सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. देवा सोर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर. देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवणदारा आमची काकलूत कोर. देवा पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. पवित्र त्रित्वे एकल्याच देवा आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा सासणीक बापाच्या पुता आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा आंकवार मायेचे कुसव्यांत पवित्र आत्म्यान घोडलोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा देवाच्या सोबदाक एकवटून आसलोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा ओगोणीत दोबाज्याच्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा देवाच्या पवित्र मंदिरा आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा सर्वेस्पराच्या विशेष तोंबू आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा देवाच्या घोरा आनी सोर्गींच्या दारवंट्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा सेवे मोगान जळतोल्या आंकट्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा नितीच्या आनी मोगाच्या आयदनां आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा बरेपणान आनी मोगान भरलोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा सगळ्या शेगुणाचे जोरी आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा सगळो वैभव फावो आसलोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा सगळ्या काळजांच्या राया आनी माजा आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा जाणवायेच्या आनी बुद्धीच्या सोर भांडारा आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा सोपूर्ण देवपणाच्या ठिकाणा आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा बापाक चड मानवलोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा जाचो पूर्णतायेचो वांटो आमी सगळ्यांनी घेतलोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा सासणाच्या पर्वतांच्या ओत्रेका आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा सोसणीकायेन आनी काकलुतीन भरलोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा तुका उलो करतोल्यांक उदारपणान भरतोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा जिविताचे आनी पवित्रपणाचे जोरी आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा आमच्या पातकांच्या फारीकपणा आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा ओकमानांनी भरलोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा आमच्या पातकां पासत दुखवलोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा मोरोसोर खालते जालोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा भाल्यान तोपलोल्या
आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा सगळे तरेच्या बुजवणीचे जोरी आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा आमच्या जिविता आनी पुनर्जिवंतपणा आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा आमचे सवस्काये आनी आमकां नव्यान एकठायलोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा पातक्यांचे शेळये आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा तुजेर पातयेतोल्यांक तारण दितोल्या आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा तुजे थंय मोरतोल्यांच्या भोरमाशा आमची काकलूत कोर. जेजूच्या काळजा सगळ्या भाग्यवंताच्या दादोसपणा आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडतोले आमकां बोगोस सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडतोले दोयेन आमकां आयक सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडतोले आमची काकलूत कोर. भोळ्या आनी नेणटुयाच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. प्रार्थुया. देवा, तुज्या पुताचें काळीज आमच्या पातकांनी विधलें. तांतूंच मोगाची शिमेर नासलेलीं भांडारां दोयाळपणान आमकां तूं वांटाय. तर आमच्या भोक्तीपणाचो मान ताका दिवन त्याच बराबर फावो तें फारीकपण दिवंक आमकां उपकार कोर. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. जेजूच्या काळजाक फारीकपणाची भेट. महादुलोबा जेजू, अनुपकारी मनशांची विसोर, बेसारमाय आनी बेपरवा तुज्या अपरुमीत मोगा सोवे तूं देखताय. येद्या होड पिशा भेरेपणाचे आनी सगळ्या संवसारांत तुजे मोगाळ काळीज भोगता त्या अपमानाचे एके खेरीत भेटे वरवीं फारीकपण दिवच्याक हांगा तुज्या आल्तारा मुखार सोरपोटलेलीं आसांव. आमीच पोरयान साबार पावटी तींच खोटेपणां आदारल्यांत म्हूण आमच्या काळजाच्या होड संतापान आमी वळखून घेतांव. त्या पासून तुजी काकलूत आमी मागतांव. आमच्या गुन्यांवांचे फारीकपण तुका दितांव आनी सोडवणेच्या मार्गावेली पयस आसात आनी तूं आपलो राखणो आनी गवळी म्हूण मानी नासतना अनभावार्थपणांत रावूंक सोदतात तांचेय फारीकपण दितांव. तशेंच बावतिजमाच्यो भासावण्यो मोस्तून तुज्या पवित्र शास्त्राचें इतलें लोवू ओजें आपले वेले झाडून उडोयलां तांचें फारीकपण तुका दितांव. तेच पोरी सगळ्या व्हड खोटेपणाचे भोव करून नश्ट्या कोरण्यांचे मोर्याद नासलेल्या नेसनाचे वायट देख दिवन पेल्याचे निर्मळपण होगडायताल्यांचे आयतार सोंताचे मोडणेचे तुजेर आनी तुज्या भोगतांचेर कांठाळ्यांच्यो देवनिंदा उलोयतोल्यांचे पाप साहेबाचेर आनी सगळ्या पाद्रींचेर अपमानाचे देव मोगाच्या साक्रामेंताक बेपरवा आनी भोसटावणी केल्ल्यांचे शेकी तुजे पवित्र सभेचे शिकोवणे आनी अधिकाराचेर देश लोक आनी सरकारी मनीस आड येतात तांच्या व्हड अपराधां आनी कोल्पनाचे सांगता जाल्यार इतलीं खोटेपणां
आमच्याच रोगतान धुताव. सद्या देवाक अपमान केल्यात ते भरून दिवंक तुवें खुर्सार देवा बापाक ओगोणीत फारीकपण दिलाय आनी आतांय आल्ताराचेर भेटोयताय. तेंच आतां आमी आंकवार मारयेच्या सगळ्या भक्तां आनी शेगुणी मनशांच्या पुण्या सांगाता तुका भेटोयतां. पूण धोनया, तुजे कुरपेच्या आदारान जिव्या भावार्थान नितोळ कोरण्यांनी आनी थीर भरवाशान शुभ वर्तमानाची सोमूर्त आनी मोग पाळून सगळ्या आमच्या तशें पेल्याच्या पातकांचें फारीकपण दिवंक नव्यान तुका अपमान करिना जावंक आनी जाता तितले ओतमे तुजेशी ओडून हाडूंक निचेव केला तो पाळूंक आमकां तुजी कृपा दी. फारीकपण दितेले भाग्यवंत मारये उदेशी ह्या आमच्या फारीकपणाची खुशेची भेट तुका करता. ती मानून घे आनी विस्वासान मोरोवेर आमचे कायदे पाळूंक आनी तुजी पवित्र सेवा करूंक आमकां कृपा दी. आमी तुजे बरी बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता सर्गींच्या सुखाक पावोंक निर्मी. आमेन. O most sacred heart of Jesus, I place all my trust in you. O most sacred heart of Jesus, I place all my trust in you. O most sacred heart of Jesus, I place all my trust in you. Thank you for praying with us today. If you were blessed by this novena, please like, share and subscribe. May God bless you and your families. See you next time. Stay blessed.